आनी सीएमान सांगलां की एक वेसल खंयची तरी कॅरी करपाची वेसल व्हडली येवपा आहा पळय ती मातशी डिले जाल्या कारणान काडूंक शकना. रेस्ट ऑल अरेंजमेंट्स आर मेड. कित्याक व्हडली वेसल थंय वचना. लो ड्राफ्टाची वेसल वचपाक जाय, ते काडपाक जाय, तेतून घेवपाक जाय, हांगा हाडून घालपाक जाय. आनी ते थोडेशे तेतूंतले पयल्या रावंडाक ती लेट जाता म्हणून आमचे सड्यार ते गणेश बेंझोप्लास्टाचे टँक आहा तितून घालपाक अशें चिंत्ताले. म्हाका कळ्ळ्या उपरांत हांव सीएमा कडेन उलयलां आनी तें कॅन्सल करून घेतलां. थिंगा घातल्यार ते इट इज मोर डेंजरस. सो आनी मोर डेंजरस. हांवें कितें चिंतलां ना जाल्यार आनी एकूय सोल्युशन आहा, पण सीएम आतां दिल्ली गेल्लो आहा. पण ती वेसल इज अरायविंग. इट इज ऑन द वे. 1-2 दिसांनी येयल्या उपरांत इमिडिएटली 2 ट्रीप मारल्या धाकट्या बोटीन, धाकट्या वेसलान ती घेवन वयतली आवटना. टील देन दॅट वेसल, ग्राउंडेड वेसल इज इन गूड कंडिशन. आतां सद्या डेंजर कांय ना. काँग्रेसीन नाफ्ताचे प्रकरणावेल्यान मुरगांवचो आमदार मिलिंदाचेर हप्त्याचो आरोप केल्लो. तो म्हणटा ह्या प्रकरणात आपूण खंयच ना. आरोप करतल्यांनी खंय पुरावे दाखोवन उलोवचे. जे आमकां वयरसून कळ्ळें तें हांवें सांगलें असलंच न्हू. इट कॅन बी नाफ्ता ऑल्सो. म्हाजेर एलिगेशन येता हांवें रोखडें कांयच फॅक्ट्स खबर नासतना उलोवच्या पेक्षा रावलो हांव, सगळे फॅक्ट्स काडला आनी आतां पासून हांव एमपीटीक बरयलां म्हाका सगळे डॉक्युमेंट दिवचे, कस्टम्साक बरयलां आनी पोल्युशन बोर्डाक बरयलां. पूण पोल्युशन बोर्डाचें हें म्हाका बेश्टें चॅक केल्या उपरांत कळ्ळां. म्हणून म्हाका येतले हे सगळे डॉक्युमेंट. पूण म्हाजें हें आहा की हेचेर खंयच म्हाज्या ऑफिसांतसून किंवा म्हाजे कडल्यान आनी हांव काय त्या धंद्यान नासतना हांव कशी हाडूंक शकता हें तेंच्यांनी विथ फॅक्ट्स एंड फिगर्स प्रूव करचें. नाफ्ता काडूंक आदीं एकदां हाडिल्लो पंप बोटीन चडयतना उदकांत पडलो आनी पेड्यार जालो. दुसरो पंप अजून पावंक ना. Unfortunately, the pump that had come from Bombay, that was one of the only kind, one of its kind in the whole of India, was sent for the same purpose. But while it was being transported via helicopter, the pump fell into the sea. That was salvaged, and they tried to fix it so that it could be used again, but it's beyond repair. So that pump now has gone back, and process is on to bring another pump which would have to be floated on the pontoon to take out the naphtha and the diesel fuel which is in the vessel. And apart from that also, a barge was also hired which would park alongside the vessel and it would be pumped into the barge. पंप आनी मोठी बोट पाव मेरेन नाफ्ता काडपाचें काम कोमेस जावपाचें ना. नाफ्ताचे बोटी म्हऱ्यान मोठी बोट लागना जाल्ल्यान लो ड्राफ्ट बोट हाडून नाफ्ता काडून मोठ्या बोटीत शिफ्ट करपाचो द्राविडी प्राणायाम. मोठे बोटीक वगत जाता म्हूण पयल्या रावंडात सड्यावेल्या एका कंपनीचे टँकांत नाफ्ता तात्पुरते घालपाचे थारिल्ले. दूशीत नाफ्ताचे लचाण आनीक सड्यार नाका म्हूण खंय मिलिंदान तेवूय आडयला. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.